देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेजता. आयचे शुभ अर्थ वयर जर तर आमी नदर जाल्यार दोग कुरडे जेजू फाटल्यान येतात आनी भोव मारतात आनी म्हणटात, दाविदाच्या पुता आमची काकूट कर. आनी जेजू तांकां इसारता, तुमचे दोळे या तुमची दिश्ट परतून फाटीं दिवंक म्हाका सामर्थ्य आसा गे म्हूण इसारतात. ते जाळा ते म्हणटात, वय तुका सामर्थ्य आसा म्हूण आमी सतमणटाव. मोगाच्या भाव भयणीनो, तांचें तें कुरडेपण तांकां कश्टांक सांपडायता. तांकां कितेंच संवसार दिसना, संवसारांतलें कितेंच तांकां दिसना. तांकां कश्ट जाताले. जर तर कुरडेपण आसल्यार तुमी पळया, आमचे दोळे जर तर कुरडे जाल्यार आमकां कितेंय करूंक जाता गे. आमच्या भुरग्यां बाळांक पळोवंक जाता गे. संवसारांत कितें आसा तें आमकां अणभव करूंक जाता गे. खंडीत जायना. कोणाकच आमकां पळोवंक जायना. आमकां कश्ट मारतात, काम करूंक जायना, सूर्य पळोवंक जायना, देवाची अपार विस्तार रचना कितें आसा तें आमकां पळोवंक जायना. मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर आमकां हें पळोवंक जायना जाल्यार आमी खंडीत आमी मस्तू दूख भोगताव. आमी संकश्टांत पडटाव. मोगाच्या भाव भयणीनो, हें लौकीक रितीन कुरडेपण. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, आत्मीक रितीन आज सांगचें जाल्यार सदांवात पुरा मनशाक पुरात सांगेत, पूण पुरा न्हय सदांवात जण आत्मीक रितीन कुरडे जाल्यात मोगाच्या भाव भयणीनो. जर तर हें कुरडेपण आमचें थंय आसल्यार आमी सगळीं ह्या कोंडाक मात्र फावो जाल्लीं जाताव. आनी हें कुरडेपण काणकोण आमकां सर्गीच्या राजाक वचोवंक जायना. देवाचो मोग आमकां अणभव करूंक जायना. आज जर तर ह्या दोग कुरड्यांनी कशें सोम्या कडेन विनांती केली की सोम्या आमचें तें कुरडेपण तूं काड. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी विनांती करया. आमचें कुरडेपण तूं काड. आमी पळयल्यार पावला थंय आसलें तें कुरडेपण मोगाच्या भाव भयणीनो. तो गमाल्यांतावन शिकिल्लो धर्मशास्त्र, पूण तें कुरडेपण ताचें थंय तशेंच आसलें. केदाळा ताका जेजू थावन एनकावंटर जालें गी ताचें तें कुरडेपण गेलें. आनी ताका स्पश्ट दिसलें देवाची कुशी कितें जावन आसा. नितीवंतपण देवा थावन म्हाका मेळटा. त्या नितीवंतपण दिल्ल्या त्या देवाच्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक हांवें पळयचय. ताका साक्ष जावन हांवें रावचय. ताची कुशी कितें, ताची येवजण कितें हें सगळें ताका समजता. देवान म्हाका ह्या संवसाराक कित्याक धाडिल्लो हें ताका समजता. हांवें कितें करीचय हें ताका समजता. जेजूची अपारनीत काकूळट ताका समजता. देवान क्रुसार कितें केलां, जेजू क्रिस्तान क्रुसार कितें केलां म्हजे पासोत हें ताका समजता. आनी सगळें मुखलें जिवीत तो जेजू खातीर जियेता मोगाच्या भाव भयणीनो. ताचें कुरडेपण पयस वता. आज म्हजे भितर आनी तुजे भितर तें कुरडेपण आसा. आमी जर तर ही सताची शुभ वार्ता मात्र आमचें तें कुरडेपण पयस करता. जेजू क्रिस्त मात्र तें कुरडेपण पयस करूंक शकता. जर तर तें कुरडेपण पयस गेल्यार तुजे तितलो आनंदान भरलेलो कोणी आसना. तुजे की चड संतोशान भरलेलो कोणी आसना मोगाच्या भाव भयणी. आनी तुका ह्या संवसारांत सासणीक जिवीत जियोंक जाता. देवाक तुका पळोवंक जाता. देवाची येवजण तुका पळोवंक जाता. जर तर तूं आशेताय जाल्यार आजच तुजें तें कुरडेपण पयस वता. आनी तूं सताच्या शुभ वार्तेच्या फाटल्यान वच. तुजें कुरडेपण पयस येता. आमेन.